हांगासर आतां न्हिदपाक स्टार्ट जाल्लेले आहा. ह्या फुडें जातले खूब जाण, कित्याक हांगासर बरें तुमी बाग घातल्यात 4 तांकां न्हिदपाक. आनी ह्या आतां झाडांची सावळी आतां तर वच ना. कितें आमी पयलीं सांगलेलें हेजें ब्युटिफिकेशन तुमी केल्यात, कितें जातलें तें, ताका मेंटेनन्स ना. शेखर नाग गोवा यूट्यूब चॅनल. हांव आतां म्हापसा ज्या जाग्यार ब्युटिफिकेशन जालां बस स्टँडा सायडीक, हो लोकल बस स्टँड आनी ह्या सायडीक आहा तो आमचो इंटरस्टेट बस स्टँड. थंयसर परतो एकदां व्हिडिओ करपाक गेला. हांवें एक फाटल्या दिसांनी व्हिडिओ करून घातलो हांगासर की हांगा एकली बायल बसता म्हणून. सकाळीं फुडें 6 येता, 10 वयता. हांगा बायल बसता पळय तिचो डबो आजून आहा चेनीक बांदलेलो. ती गुळखा विकता, मागीर तंबाखूचे सगळे प्रॉडक्ट विकता, ती सिगरेट विकता. हां हे पळय हो डबो आजून आहा. आनी सगळे लेबर लोक जे आहात ते सगळे हांगा गर्दी करतात तिची चाय आनी ते गुटखा खावपाक. आतां म्हापसा पुलीस हांगासर आहा, जे कोण सिगरेटी उडटा तांकां फायन घालतात 200 रुपया. कितें हे सगळे गुटखा बिडका हांगा ओपन विकतात. तेजेर हांवें मुन्सिपाल्टीक धाडलेलो व्हिडिओ, म्हणून मुन्सिपाल्टी आजून पर्यंत एक्शन घेवंक ना. तशेंच पळय आतां कितें जालां हांगासर मेंटेनन्स ना. हांव सांगता सदांच, कितें बरें केलें काय मेंटेनन्स करिनात. हे आतां तुमी प्रायवेट जेचे सुपर स्ट्रॉंग सिमेंटाक दिलेले आहात, हे आमी दाखयलेले पळय अशें म्हणूंक पावला म्हणून. क्रॅक पडल्यात, थोड्या कडेन मोडला. आनी आतां पळय कचरो पळय कसो पडलेलो आहा, तो कोणाकूच पडलेले ना. हे पळय बाटल्यो पळय, हे पळय कितें कितें पडलेलें आहा पळय हांगासर. आनी तशेंच हे पळय हें खंय पावलां पळय. हां ही परिस्थिती आतां जाल्या. फुडें कितें जातलें अख्खें म्हाका अशें म्हणून पडटलें. आनी आतां म्हाका अशें उदीक बी घालिना. हें तर तेंच्यांनी घाण काडूंकूच ना. त्या दिसा आमी दाखयलें पळय ओपनिंग जालें हें तशेंच आहा. हे पळय हें हांगा तेंच्यांनी झाडां लायिल्लीं दिसता, ताका उदीक ना, ती आतां मरोंक पावल्यात. पळया हांगासर आतां न्हिदपाक स्टार्ट जाल्लेले आहा. ह्या फुडें जातले खूब जाण, कित्याक हांगासर बरें तुमी बाग घातल्यात 4 तांकां न्हिदपाक. आनी ह्या आतां झाडांची सावळी आतां तर वच ना. कितें आमी पयलीं सांगलेलें हेजें ब्युटिफिकेशन तुमी केल्यात, कितें जातलें तें, ताका मेंटेनन्स ना. पयलीं सुद्दां हांगासर तुमी बस स्टँड बांदतना बरें हांगासर हें केल्लेलें, ग्रिनरी घातलें. तेजें कितें जालें, हांगा लोक मुतोंक लागले, मागीर जंगल जालें. आनी हो आमो हो पळय हो आतां जातलो जाल्यार हांव नको, कित्याक हेका आजून पर्यंत कांयच ना. हेका म्हयनो जालेलो, हो हाडून हांगा घातला, थंयसून काडला हांगा घातला. हो पळय हांगासर आनी हातरुणय आहा पळया. हे पळय हें बेस्ट जालां. मदीं पळयलेलें हांगासर उदीक घालताले, म्हणल्यार आतां म्हाका उदीक बी कोण घालिना हेका. हे जे आतां हांवें घातलेले ग्रास घातले ताका उदीक घालताले, म्हणल्यार ह्या ग्रासाक आतां उदीक बी कोण कांय घालिना. हे पळय हे हातरुण हांगा पडलेली आहा न्हिदपाची. ह्यो पोतयो बांदल्यात. हे पळय परिस्थिती पळय कितें जाल्या ती. म्हापसा जे ब्युटिफिकेशन केलां गांधी चौकान, दोनूय बस स्टँडा सायडीक, थंयसर कश्यो बाटल्यो पडलेल्यो आहा सोऱ्याच्यो. हे पळय हे तशेंच ओपन आहात. हे पळय हें बेस्ट जालां न्हिदपाक. पळया हे पळय गुळखा पाकिटां ही सारकी कॉमन आमची हांगासर गुळखा. ती गुळखावाली कोण बसता तिजे तुमी आजून एक्शन घेयनात. आं वयता थंयसर हांगा गुळखा, अख्ख्या म्हापसा मार्केटान गुळखा. सिगरेटी जाल्यार ओपनली चालू आहा. आतां म्हापसा पुलीस भोंवतात फायन दिवपाक कोण सिगरेटी ओडटा तांकां. आतां हे हांगासर न्हू आमी पळयल्यात भुरगीं सुद्दां थोडीं खेळटात. ह्यो ज्यो आतां ट्युरिस्ट बशी येतात, ट्युरिस्ट लोक येता हांगा बसपाक. आतां कशे हांगा बसल्यात पळय. आतां मातशे ते लेबर लोक कमी आहात. लेबर लोक वयर बसतले मातशे रावन येवन, आनी भुरगीं खेळटा ती आमी पळयलेली हांगासर. हांगा हितून उदीक आहा. 1-2 दीस कितें चालू केलें तेणी, फावंटन कितें केलेलें, हें उदीक सकयल देंवतालें, तें आतां बंद जालां. हे पळय हें ओपन आहा, भुरगीं खेळटात. हांगा पावत जर लक्ष ना वचपाचें जाल्यार भितर पडोंक शकता. कितले खोल आहा तें हांव नको. कितें हे पळय हेका आतां तेंच्यांनी साफ सफाई बी कांय ना.